नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव दिप्ती काकोडकर। गांवगिरे वाठारांतल्यो खबरो म्हळ्यार आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। न्हंयो बांयो सुकल्यो, कुळागरां सुकून मरपाचे वाटेर, करचे तरी कितें? दाबाळच्या शेतकारांक पडला प्रश्न। घाणयारी उदक साचून राविल्ली टाकी केन्ना करतले निवळ? समाज वावरपी शंकर पोळजीचो मुरगांव पालिकेक प्रश्न। गाडयांच्यो लायनी लागिल्ल्यान हडफड्या थळाव्या लोकांकूच देंवचें पडलें रस्त्यार। पर्यटकांची गर्दी वाडिल्ल्यान येरादारीची जावपाक लागल्या घसमुड्डी। वाळपय शारांत गटारां नाले कोयरान तुंबल्यांत। पावसा पयलींची कामां 50% लेगीत जाली ना पुराय। बियर घेवपाक आयली आनी गल्ल्यार मारलो हात। बायणा वास्कोची घडणूक। आनी पेडणे कुरगांवच्या रस्त्यार चालू आसा रात्रीस खेळ चाले। मध्यान राती काळे कपडे घालून लोकांक भिव येता बायल। आता खबरो विस्तारान। उदकाची समस्या गोंयकारांक नवी ना। दर वर्सा एप्रिल मे म्हयन्यात शारां सयत गांवगिऱ्या वाठारांतले नळ लेगीत सुक्यार पडटात। सरकारान हर घर जल येवजण दाखले दिता खरे, पूण एप्रिल आनी मे म्हयन्यात नळ सुक्यार पडून लोक उदकाक पातेशीर जातात ही गजाल तितलीच खरी आसा। दाबाळ वाठारांतल्या लोकांक फाटल्या कितल्याशाच दिसां सावन उदक ना। उदक नाशिल्ल्यान लोकांचे हाल जाल्यातूच ते भायर कुळाघरांतलीं झाडां मरपाक लागल्यात। गोंय मुक्ती उपरांत पयलेच फावट दाबाळचे लोक उदका खातीर तानेल्यात। दाबाळ गांवांत कुळाघरां कुशीक आशिल्ले व्हाळ आनी न्हंयो सुकल्यात। खणपिटाक उदक आसा, पूण ते पंपिंग करून हाडपाक जाय। थळाव्यांनी सांगून लेगीत सरकार कानार के सोडून आसा। देखून सरकार भेरो जाला काय कितें असो प्रश्न थळाव्या लोकांक पडला। कारण म्हणजे आमचे फिरंगी बांदाक उदक येता ते दोन व्हाळांचे, ते दोनूय व्हाळ आतां सुकले। वयर खणी आसा, पूण कितें जालें, खणी डीप गेल्ल्यान उदक सुकलें मान्य, पूण जेन्ना खणी चालू आशिल्ल्यो तेन्ना ते उदक तरी घालताले, म्हणजे उस्पताले उदक घालताले आनी तें कशें तरी चालू उरतालें। तेन्ना आमकां पंप दिताले न्हंयचें उदक काडून घालपाक, हो प्रोसेस चालू आशिल्लो। आतां कितें जालें, अंदू खणी गेल्यो गव्हर्मेंटाच्या हातांत, आमी त्रासां पडले। हेजे खातीर 2021 आनी 2012 अशे दोन प्रोजेक्ट दाबाळच्या फिरंगी बांदाचे आनी एक अहिल्याबाई सरदेसायाचो खणीचो पास जाल्ले आसा। 2012 ते आज पर्यंत एक पयसोय खर्च जालो ना, सरकारान करूं ना। कित्याक लागून उरलां हें? सरकाराची कितें कळना राजकारण कसलें म्हणून। 2012 फिरंगी बांदाचो पर्रीकर आसतना, मनोहर भाई आसतना पास जाल्लो प्रोजेक्ट सुद्दां केला ना सरकारान। आनी 2021 अहिल्याबाई सरदेसाय मायन आसा, पीठ आसा हांगा खंय सावरगाळी, ते मायनीचें उदक काडून ओपा व्हरप अशें ठरलें। तेजी सगळे प्रोसिजर जालो, पूण तें आडायलें आनी अंदू आमी टोटल मेले। आयुश्या पयली फावटी हो दुश्काळ पळयलो आमी। न्हंय आनी व्हाळ सुक्यार पडिल्ल्यान दाबाळच्या लोकांक कुळागर काबार जावपाचो भंय पडला। पावस बेगीन आयलो ना जाल्यार इतल्या वर्सांची मेहनत फुकट वतली अशें लोक उलोवन दाखोवपाक लागल्यात। हो आमचो दाबाळ जो गांव आसा पळय, कंप्लिटली सगळो फिरंगी बांदाचेर अवलंबून आसा। फिरंगी बांद सादारण हांगसरल्यान 3 किलोमिटर आसा आनी तो बांद बांदले नंतर जे सकयल उदक येता ते पाटांतल्यान ते दाबाळ गांवां लागता। आतां त्या बांदाकूच उदक ऑलरेडी कमी जाल्लें आसा, म्हणजे वॉटर लेवल सकयल देंवल्लें आसा। त्या बांदाक जें उदक येवपाचें आसा ते वयले जे गांव आसा, कळसय, किल्लपाल ह्या वाटेन, परत त्या वाटेन साटगाळ, होळुलें, ते वटेच्यान वागोण तशें उदक येता। पूण तें उदक जें येवपाचें आसा तो सोर्स कमी जाल्लो आसा। तें जर उदक येतलें जाल्यार आमकां एक 2 सोर्स आसा। आमी सरकारा कडेन मागता की एक तर अहिल्याबाई सरदेसाय जी मायन आसा, पीठ आसा, तें उदक जर काडून हेतू घालीत आपले किल्लपाली फुडें, जाल्यार तें उदक तेवटेच्यान येवन
तशें हे बांदाक येवन हे दाबाच्यान जे एक्सेस जाता उदक ते ओपो वचूं शकता. दुसरो सोर्स आसा आमकां सेजा मायनीचो. सेजा पिठान भरपूर उदक आसा. तें उदक घालीत जाल्यार कंप्लीट ही सायड कंप्लीट सुकी जावन परत तें ओपो जाता. आमी सरकारा कडेन मागता की दाबाळ गांव जर वाचयतले जाल्यार 2 पिठांतले खंयचे तरी एक उदकाचो सोर्स आमकां चालू करचो आनी तो सुद्दां मार्च एंड सुद्दां. मार्चाक जर घालीत जाल्यार एप्रील मे फूल मे आमकां सगळ्या उदक मेळटा आनी कुळागरां वाचोवं शकता. खूप कष्ट करून रातीचो दीस करून उबी केल्ली ही कुळागरां उदकाच्या उणावाक लागून काबार जावपाचे वाटेर आसात. फावो त्या प्रमाणात उदक मेळनाशिल्ल्यान कुळाघरांतलीं झाडां मरपाक लागल्यात. देखून जाणटेल्यांनी उबी केल्ली ही कुळागरां वाटोवपाक सरकारान जाता तितले बेगीन आमकां उदकाची पुरवण करची अशी मागणी शेतकार करपाक लागल्यात. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकार. सगळ्या पालिका वाठारांत पावसा पयलींच्या नितळसाणीच्या कामांक सुरवात जाल्या, पूण मुरगांव पालिकेच्या प्रभाग क्रमांक 6 मात घाणयाऱ्या उदकाची टाकी अजूनय खाली केल्ली ना. हे टाकयेन उदक सांचून उरलांच ते भायर प्लास्टीक बाटल्यो आनी हेर नाका जाल्लो कोयर भितर साचला. ताका लागून पावसान जळारां पसून डेंग्यू आनी मलेरिया सारकिल्ली साथीची दुयेंसां पातळपाची भिरांत समाज वावुरपी शंकर पोळजीन उक्तायल्या. आमी आतां चवथी फावट ह्या टाकये कडेन येयल्या आमी आनी ही टाकी आजून मेरेन कन्सर्न वॉर्ड कावन्सिलर आहा, म्युनिसिपालिटी आसा, हेल्थ डिपार्टमेंट आहा, हे कोणूच इनिशिएटीव घेवपाक सोदिना खाली करपाक. सो आयज आमी ह्या ल्हान ल्हान भुरग्यां बरोबर उबे आहा हांगासर. कित्याक तर आयज ही भुरगीं इफेक्ट जावंक शकता. डेंगू आनी मलेरिया जर कोणाकूय जालो न्हू कितें जाल्यार लोकांचो जीव सुद्दां वचोंक शकता. सो आयज ही भुरगीं डिमांड करतात कितें हेची दखल लोकल आमदारान घेवपाक जाय, कावन्सिलरान घेवपाक जाय, म्युनिसिपालिटीन घेवंक जाय, चीफ ऑफिसरान घेवपाक जाय, कितें मामलेदारान घेवपाक जाय, मागीर बाकीचे जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा, हेल्थ डिपार्टमेंट आहा तेंच्यांनी घेवपाक जाय. आनी हांव गोंयच्या सीएमा कडेन मागता की आयज जेन्ना तुमी डेंगू आनी मलेरिया मुक्त गोवा करपाक सोदता तेन्ना हे कितें काय म्हणून हांगासर मुर्मुगांवान आयज मुर्मुगांव डेंगू आनी मलेरियाची फॅक्टरी जावन पडलेली आसा आनी तुमी हेल्थ डिपार्टमेंटाचे येतात आनी परत परत आमची बेरलां वतयतात. आमकां उदीक येयना, आमकां उदीक 1 वर येता. कितें अरे आमच्या आवय बापायन हाल काडले ह्या उदका खातीर आनी तुमी आमचें उदीक उडयतात. आनी आयज जेन्ना हे कन्स्ट्रक्शन सायटींचेर 3-3, 4-4 टाकयांनी उदीक भरलां आनी घाण उदीक वास मारता, जळारी हांगासर ब्रिडींग ग्रावंड जाल्लो आसा. कितें त्या टायमाचेर तुमी सिरियसनेस म्हणटा ते मात सुद्दां घेयना. आमी परत परत उबे रावतले आनी ल्हान ल्हान भुरग्यांक आमी रस्त्यार हाडटले जो मेरेन तुमी ही टाकी खाली करिना तो मेरेन. कितें हांव म्युनिसिपालिटीक शिटकावणी दिवपाक सोदतां. आमी खंयच्या लेवलाचेर वयतले कित्याक जेन्ना डेंगू आनी मलेरियान जेन्ना कोण मरता न्हू तेन्ना त्या मनशाक दूख जाता, त्या फॅमिलीक दूख जाता. अरे आवय बापूय बेकार आसा हॉस्पिटलांनी वचून तेंचे बरोबर रावपाक आनी आवय आनी बापायक जर डेंगू मलेरिया जालो ही ल्हान ल्हान भुरगीं वचून तेंच्या बरोबर रावतलीं. कितें रे हांव तुमकां परत एकदां शिटकावणी दिता. जर सपोज ही टाकी 2 दिसां भितून खाली जायना जाल्यार ही टाकी हांव खाली करतलो आनी मागीर कितें करूंक जाय न्हू तें हांव करतलो. अरे निर्लज्ज मनशानू, लाचार मनशानू, मात तरी ह्या भुरग्यांचेर तरी दया माया करा आनी ती टाकी खाली करा. डेंगू आनी मलेरिया मनीस मरोंक शकता हे स्लोगन्स पळयात. सप्तकाच्या निमण्या दिसा पर्यटकांची अणजूण आनी बागा दर्यादेगेर गर्दी पडपाक लागल्या. परिणाम हडफडचो गांव ट्रॅफिक समस्येक तोंड दिवपाक लागला. काल हडफडच्या मुखेल जंक्शनाचेर गाडी अडखून पडल्यो आनी लांब लायनी लागल्यो. अशें आसूनय येरादारी जाग्यार हाडपी ट्रॅफिक पुलीस मात खंयच दिसले नात. देखून हडफडच्या थळाव्या लोकांकूच स्वता जावन ट्रॅफिक पुलीस जावचें पडलें. थळावे आनी हडफडचो सरपंच रोशन रेडकरान फुडाकार घेवन हो ट्रॅफिकेचो घोळ सोडयलो. वाळपय म्हालांत पावसा पयलींची कामां आयज मेरेन पुराय जावंक नात. 50% कामां तशींच आसात. वाळपय बाजारांत गटारां नितळ करप, लादीनां बसोवप ही लेगीत कामां अर्दवट आसात. प्रभाग क्रमांक 3, 8 आनी 9 ह्या वाठारांत नाल्याची लेगीत नितळसाण केल्ली ना. वॉर्ड क्रमांक 9त नाल्याची सारकी अवतिकाय जाल्या. उदक दुशीत जालां आनी ह्या घाणयाऱ्या उदकाचो लोकांच्या भलायकेचेर वायट परिणाम जावं येता. जर पावस पडपाक लागलो जाल्यार उदक तुंबून उरतलें आनी हाचो त्रास लोकांक जातलो. पालिकेन आपलें काम वेळार पुराय केल्ल्यान ही आपत्ती येवची ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा.
तीन बायलां बियर घेवपाक आयलीं आनी गल्ल्यार हात मारलो. तुमकां आयकून अजाप दिसतलें, पूण ही खबर खरीच आसा. आयतारा वास्कोच्या बायणा वाठारांत हो प्रकार घडलो. सकाळीं सुमार 11 वरांचेर 4 बायलां आनी 2 भुरगे एका सोऱ्याच्या दुकानाचेर बियर घेवपाक आयिल्लीं. बियरीचें नांव खबर ना, पूण ही दाखय ती दाखय म्हूण बेटीच बोटां दाखोवपाक लागलीं. इतले मजगतीं एकल्या भुरग्यान गल्ल्यार हात मारलो. दुकानधन्यान हो प्रकार पळयलो आनी 2 कानार ओडलीं. पुलिसांक आपयलो जाल्यार तांणी थंयच्यान पळ काडलो. अटेम्प्ट टू रॉबरी झाले ते हांवें फॉईल केले तुमचे. किती झाले ॲक्च्युली कितले बायलां येयल्ली? टोटल 3 व्हडली बायलां आसली आनी 2 ल्हान भुरगे आसले. ते जाल्यार हांव ती म्हाका येयले आनी म्हाका सांगलें बियर जाय म्हणून. आनी तांकां विचारलें कसले बियर जाय. ती म्हणा ते ग्रीन कलर, तांकां नांव खबर नासलें बियराची. ती बेश्टे म्हाका कन्फ्यूज करपा लागून तेंच्यान जालें वो दिखाओ तांकां नांव खबर ना. ग्रीनवाला दिखाओ, रेडवाला दिखाओ तशें म्हणूंक लागली. आनी इतल्यान कितें जालें तेंच्यान ते ल्हान भुरग्यांक भितर घाले ते कावंटरा वयल्यान पयशे काडपाक. आनी हांव थंय आसलो मॅडम म्हाका ते तशें फ्रिजा फाट्यानूच दवरपाक सोदताले कन्फ्यूज करून. आनी इतल्यान ते बायलेन मराठीन कितें सांगलें ताका आतमध्ये कावंटर उगड. तितल्यान म्हाका मातशें मायंडाक हें जालें स्ट्रायक जालें कितें तरी आसा म्हणून गडबड. तेन्ना हांव फाटीं येयले परत कळ्ळें की ती ल्हानशी चेडूं आसली ती तितून कावंटरान पयशे घालून काडून बॅगान घातली. कितें ताका धरलें आनी 2 कानार उडयलें. इतलें म्हाका ताका 2 मारता म्हणल्यार तेंच्यांनी तें गांवन जावले हांगचे धांवले. पूण कांय चोरी जावंक ना? चोरी जावना. अटेम्प्ट टू रॉबरी. थँक्यू सर. कितल्यांक सुमार जालें? ही आतां 11:30. पेडणे ते कोरगांवच्या रस्त्यार सद्याक एके बायलेचो रात्रीच खेळ चल्ला. राती कडेन काळे कपडे घालून ही बायल लोकांक भिवयता खंय. हो सगळो प्रकार कुशीच्या घरान आशिल्ल्या CCTV कॅमेरान रेकॉर्ड केला. फातोडेर सुमार 3 ते 4 मजगतीं ही बायल काळे कपडे घालून रस्त्यार भोंवता. ही बायल मनीस पर्यटक आशिल्ल्याची चर्चा लोकां मदीं सुरू आसा, पूण हो नेमको प्रकार कितें तें कळपाक मार्ग ना. फाटल्या 6 वर्सां सावन काले गांवांत रेल्वे उड्डाण पुलाची मागणी जाताली. ह्या पुलाचें काम आतां सुरू जालां. बांदकाम कशें चल्लां ताचो नियाळ थळावो आमदार गणेश गांवकार हांणी आयतारा घेतलो. पावसा पयलीं बारीक गाडयां खातीर उक्तो करपाक शक्य जातलो अशी माहिती आमदार गांवकार हांणी दिली. ह्या वेळार थळाव्या पंचायतीचे पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले. म्हाका एक रेल्वेच्या ऑफिसरा कडल्यान फोन येयल्लो की तुमचे ते सगळे आमचे रेल्वे ओव्हरब्रिजाचें काम कंप्लीट जाल्या. तुमी डायरेक्शन तुमचे PWDच्या लोकांक दिया की ते फिलींग करपा आसता तें. आतां जो फोन येयलो म्हणटरी हांवें चिंतलें की बाबा फाल्यांच्यान फिलींग करपा आयल्यार एक 8 दीस मेळटले कसले पावस येवचे पयलीं आनी आमकां ते लोकांक एवेलेबल करूंक मेळटलें ह्या सिजनाक. पूण हांव कितें केलें अचानक झूप करून कोणाक सांगना सांगता वयल्यान मागीर हें आसा न्ही हेका सांगना तेका सांगना म्हणून सगळ्यांची फुगोवण आसा. पूण मेळटा तांकां वाटेर मागीर फोन मारीत येयले आमी येता आसतना जातलें तें जालें जाल्यार समज पावस मातसो पडत समज येयलो जाल्यार म्हाका दिसता की एक 10-15 दीस भितर ह्या सायडीचे फिलिंग्स कंप्लीट जातले. कंप्लीट जालें जाल्यार ह्या पावसाच्या पयलीं आमकां एटलिस्ट लायट व्हेकल आमकां वचपाक तरफ करपाक मेळटली. कळ्ळें तुका? हे वाटेच्यान त्या वाटेच्यान वचपाचें मागीर 2 व्हिलर 4 व्हिलर कंप्लीट करपाक कठीण आसता कित्याक
मागीर ताका हें आसा न्ही आमचें रबर सोलिंग आसा बाकीचे खूब गजाली आसा पूण सद्याक पयलीं जाता ब्रीज रेडी जालें म्हणटकीर आमी तो एक स्टार्ट करया ह्या उद्देशान तें हांव कितें जालें पळोवपाक म्हणून येयल्लो की कितें आसा तें सिच्युएशन पयलें जाल्यार कितें सॅटिस्फॅक्टरी काम जाल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता तें कंप्लीट जातलें. कुर्टी खांडेपारची ग्रामसभा वेगवेगळ्या विशयांचेर बरीच तापली. ग्रामसभेत कब्रस्तान, सीसीटीव्ही कॅमेरा, कोयर आनी बस स्टँड ह्या विशयांचेर लोकांनी बरोच बोवाळ केलो. कब्रस्तानाचो विशय तर लोकांनी उखलून धरिल्लो. सरपंच संजना नायकान नागरिकांचे सगळे प्रश्न आयकून घेतले उपरांत हाचेर विचार करून सगळे प्रश्न सोडयतले अशें उतर तिणें ग्रामसभेत दिलें. खुबशे क्वेश्चन कमिशनांनी डेव्हलपमेंटाचे आनी इम्प्रुवमेंट पार्टाचेर रेज केल्ले आसा. तातूंतले मेजर पॉयंट हे आशिल्ले की एक कब्रिस्तानाचेर पंचायत बॉडीन अर्लियर डिसिजन घेतला की बायलॉज चेंज करतले. रिकन्स्टिट्यूशन ऑफ कब्रिस्तान कमिटी जातली आनी बायलॉज आर ओपन टू ऑल द कामेंट्स फॉर देयर सजेशन्स. ह्या बायलॉज सजेशन घेवन रुलींग म्हणल्यार जी कॅबिनेट आसा तेजेर आमी फायनलायजेशन करून नेक्स्ट कावन्सिलीक आमी हे प्रेजेंट करतले इन फ्रंट ऑफ द पीपल. नेक्स्ट इज सीसीटीव्ही कॅमेरा. सीसीटीव्ही कॅमेराचेर खुबशे आर्ग्युमेंट्स जाल्लेले आसा. क्लियरिटी करपा खातीर आमी गव्हर्मेंटान प्रॉमिसीस केल्या की आमी कॅमेरांचेर एक हे करतले आनी सर्वीस मनशाचेर ते फाटलो जो टर्नियरांचो कॉन्ट्रॅक्टाक दिल्लो कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्लो ताका आमचो कंटिन्यूस फॉलोअप आसा. जे कॅमेराज रिप्लेस इन द रिजन फॉर मेंटेनन्स आर नॉट बीन रिइन्स्टॉल्ड. ताका आमी फायनली पुलीस कंप्लेंट घातलेली आसा. अदर दॅन दॅट विजिलन्स मागला तेजेर आमी नोटीस घेतला आनी विजिलन्स आमी घालतले कॉन्ट्रॅक्टराचेर. बुश कटींग आणि गार्बेज कलेक्शन हितून खूब स्कॅम जाल्ले आहा म्हणटा खूब पयशांची लोकां मदीं आसा. बट एज ऑफ नाव आमच्या कमिटीन थ्रू आउट होल प्रोसेस रिकन्स्टिट्यूट करपाचें चिंतलां. तेचे कडल्यान डार्क स्पॉट्स जितके आसा ते रिव्हेरिफिकेशन जातले. गाडयो गार्बेजाचे कलेक्शनाक कितले लागल्या पॉवर कितलो यूज करता अशें आसा की फॉर द पास्ट वेजीस आर ऑल्सो बीन रेज. तुमी पळोवपाक गेल्यार फाटलो जो मनीस दिसवडो घेता तो आयज दिसवडो सुद्दां वाडलेलो आसा. सो ह्या खातीर लेबर वाडयल्या प्लस लेबर पर आवरूय रेटूय वाडलेलो आसा. त्या खातीर आमी ग्रामस्थांक हें प्रॉमिस केलां की ही फायल रिकन्स्टिट्यूट जातली आनी तेजें रिव्हेरिफिकेशन जातलें आनी वील बी प्रेजेंटेड इन द नेशनल. बस स्टॉपाची एक मागणी केल्ली ग्रामस्थांनी रिजोल्युशन घेतिल्लें आसा आनी तो रिजोल्युशन फॉलो केल्लो जाता. नो बी सगळे आमी बरे भशेन चलयतले. आमची थोडे ग्रामपंचायत बरे भशेन आसा. एक गार्बेजीचे आसा, एक टेंडराचे आसा, लेबराचे आसा आनी जे लेबर आमचे एक्सपोर्ट जाल्या ते आमी अशें कितपासून घेवन कब्रस्तानाचो विशय येयलो तेजेर कितें डिमार्केशन करपाचें. कब्रस्तान जे आहा पयलीं डिमार्केशन करपाक येयला ते कितें तुमी डिमार्केशन करतले. उसगांव पंचायत क्षेत्रांत नेस्ले, MRF अश्यो वट्ट 15 कंपन्यो आसात. मात ह्यो कंपन्यो थळाव्या लोकांक कामार घेनात अशें म्हणीत उसगांव पंचायत वांगडी रोहन गावडेन खंत उक्तायली. कामार घेनाशिल्ल्या कारणान उसगांवांत बेरोजगारी वाडल्या देखून थंयच्या तरणाट्यांनी एकठांय येवन हे विशीं आवाज उठोवचो अशें गावडे म्हणटा. उसगांव पंचायतीची ग्रामसभा जाल्ली आनी एक ग्रामसभेन आमी जाय जायते विशयाचेर चर्चा केली आनी आमचे ठराव पास करून घेतले. मुख्य म्हणजे आमच्या उसगांव ह्या वाठारांत पंचायत ज्युरिडिक्शनान 13-15 कंपनी आसा. तितूंतल्यो PNG मल्टीनॅशनल, MRF आसा एक, परत नेस्ले ह्या सारकेल्या कंपनीन भुरग्यांक आमच्या कोणाकूच कामाक घेयना. ते पंचायत सांगता आमकां आमचें ते आयकना म्हणून. पंचायतीन डायरेक्ट आमकां ग्रामसभेक सांगला सरपंच स्टेटमेंट दिला आमच्यो कंपनी आयकना म्हणून. हांव एकूच कंपनीक वॉर्न करूंक सोदता. तुमी जे भायले भुरगे बसी भरोन सांखळेच्यान खंयचे तरी येता ह्या दिसा म्हापशा पणजे गोंयभर बसून बशी भरोन येता. फॅक्टरी जाल्यार आमच्या गांवांत, लायट वयता आमच्या वाट्याचें, उदक वयता आमच्या वाट्याचें, प्रदूशण आमी घेता आनी आमच्या गांवच्या भुरग्यांक नोकरी कित्याक ना. फाल्यां सकाळीं समज कितें जालें हांगा वायलन्स बिलन्स जाल्यार गांवचे लोक जबाबदार ना.
आनी हांव आमच्या गांवच्या स्पेशल भुरग्यांकूय सांगपाक सोदता हे नॅस्ले सारकिले एमआरओ PNG सारके कंपनीन 60-70 हजार पेमेंट आसा. तुमी फक्त गव्हर्मेंट जॉब म्हणून गव्हर्मेंट जॉबाचेर डिपेंड रावू नाका. ग्रामसभेक एटेंड जाया, पंचायतीचेर प्रेशर घाला, कंपनीचेर प्रेशर घाला आनी आमचे कितें तरी भुरग्यांचे हांगा रोजगार निर्माण करुया. आमच्या गांवांत इतल्यो कंपनी म्हटल्यार कितेंच आमकां कंपनीचे झिरो बेनिफीट बेनिफीट मेळना आमकां. आनी आमी आनी एक रेजोल्युशन पास करून घेतला की कंपनीच्या सगळ्या मॅनेजमेंटाक हांगा HRाक GMाक कोण तेंचो इन्चार्ज आसा ताका आपोवपाचो, हांगा गांवच्या लोकां फुडें मिटींग घेवपाची, प्लस पंचायतीन हांगा सगळ्यांची मिटींग घेवपाची आनी आमचो डिमांड आमी तेंचे कडेन पास करून घेवपाचे. फाल्यां सकाळीं भायले सगळे खंयचे भरोन येयले लोकांनी हांगा कितें बशी हाडिल्ल्यो, तुमच्यो कितें गेट बंद केली जाल्यार गांवचे लोक जबाबदार ना. आयतारा सांगेच्या भाटी पंचायतीची ग्रामसभा बरीच तापली. ह्या वेळार थळाव्यांनी सरपंचाक प्रश्न विचारून नाकापुरो केले. पंचायत वाठारांत कसल्याच कामाची गंभीरताय घेवंक नाशिल्ल्यान बेगोबेग राजीनामो दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. पिवपाच्या उदकाचेर तशेंच हेर उदरगतींच्या कामांचेर चर्चा जाली, मात सरपंचान खंयच्याच प्रश्नांची जाप दिवंक नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी सरपंचाचो निशेध केलो. न्यू पंचायत बॉडी आतां इलेक्ट जाल्यार म्हाका दिसता वर्स जावपाक गेले ना. हेंचे कडेन आन्सर ना. पयलींचे पंचायत बॉडी पयलींची समज गेली, हेंचे कडेन आतां फॉलोअप घेता. 3-4 मिटींग कितें जाले, एक आन्सर नासता तेजे कडेन. करता फक्त तोंडाची बातां. एक तेंचे ऑफिशियल कॉरस्पॉन्डन्स करपाक कांय ताकद ना तेंकां. पयलीं कितें तरी सेक्रेटरीचे घालताले, म्हाका दिसता हो तेंचे टेन्युराक 3rd सेक्रेटरी कित्याक. पयलीं आतां सेक्रेटरीचे घालताले, पूण हेंचे कडेन कांय धमक ना काम करून घेवपाची. तेंगेले सगळी पंचायत बॉडी आहा, BJP आहा, ते हेजे कितें नांव घेतलें सराचें नांव घेता ते. पूण सराक फुडें हेणी वचपाक काबस्ता. सर बिजी आसता, सर मिनिस्टरान बिजी आसतलो, पूण हेंकां धमक आसपाक जाय तेजे कडेन अटेंड करपाक नाजाल्यार रिमांयडर दिवपाक तेंकां कांय धमक ना हेंकां. तेका देव म्हणल्यार सुद्दां देवपाक रेडी ना तो. तेंचे पंचायत बॉडीक आनी बरेच म्हणजे कॅपेबल मनीस आसा ते जावपाक शकता आनी जेणे आमची डेवलपमेंट जावपाक शकता. आमी तेका रिक्वेस्ट सुद्दां केली, बाबा तुज्यान जायना, आमकां लज दिसता तुजे फुड्यान परत हें करून हें करपाक, भीक मागपाक तुजे कडेन अक्षरशा, पूण तो तेंय करपाक रेडी ना. इतलेंच की गेले 3 जनरल बॉडी मिटिंगी तेजे कडेन अक्षरशः सांगलें, रेजोल्युशन घेतलें आनी तेणी विथीन 8 दिसां भितर करता म्हणलें. पूण तो अक्षरशः फेलर जालो. फेलर इतलो जालो की तेणी कॉरस्पॉन्डन्स ना तेजे कडेन, लेटर कांय ना, फॉलोअप कांय ना. आनी ते हेजे संदर्भांत कारण तो विशय लोकांचो निगडीत आसलो, ताका लागून ताका आमी प्रत्यक्षात राजिनामा दिवचो. आनी तो खरें म्हळ्यार तेणी स्वखुशीन दिवपा जाय आसलो, पूण नो वे तो ह्या 2-4 दिसां सरपंच पद म्हणून तो घालयतलो. मेन मुद्दो म्हणल्यार आमचो मायनिंगेचो आसलेलो. जी मायनिंग जी सद्या स्टार्ट जाल्ली आसा आमकां तेजें कांय खबर ना. तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा, कोण कांय म्हळ्यार कांयच खबर ना. जे सायडीच्यान जी घर आसा तांकां सुद्दां तेंच्यानी विश्वासान न घेता आपल्या येयला आनी आपूण डायरेक्ट चालू केली. आमी म्हणटा कितें मायनिंग बंद करनाका म्हणना, आमी म्हणटा मायनिंग चालू दवरया, पूण ताका रुल्स एंड रेग्युलेशन लॉ कितें आसा पळय ते हेणी करपाक जाय. कळ्ळें न्हू. हे पंचायत विचारल्यार सरपंचाक विचारल्यार सरपंच म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना, आमच्या पंचायतीन तेंकां कांय घेतना जाल्यार तो इलिगल करता कशें. पण हाका कारणीभूत कोण, ताका लागून आमी फाल्यांचें डिसिजन घेतलें की हाका आमचे जे डिमांड आसा ते फाल्यां आमी तेंचे फुडें मांडटले आनी आमी मायनिंग स्टॉप करपाचें हें केलें. मदरसा ऑपरेशनाच्या विशयावेल्यान रुग्णावळ दवरलेची ग्रामसभा आयतारा बरीच तापली. मदरसा ऑपरेशन हे बेकायदेशीर आशिल्ल्यान ताचेर कारवाय करून ते बंद करचे अशी मागणी थळाव्यांनी पंच सदस्या कडेन केली. वाद हाताभायर वता तो पळोवन पुलिशेन हस्तक्षेप करून 2 गटां मदलो वाद थांबयलो. ना लास्ट टायम आमी तो इशू रेज केल्लो पळय त्या नंतर आतां हे असोय जाला इशू. सो प्रॉब्लम इतली फक्त इतलेंच की इलिगल म्हणजे जाल्यार कोचिंग सेंटर जाल्यार कितें चलता जाल्यार स्कूल जाल्यार आमकां इलिगली चलोवपाक कोणाकूच रायट ना. जाल्यार ती पंचायत एरिया जावं म्युन्सिपालिटी एरिया जावं खंयचीच जावं तेमी जाल्यार सिंपली लायसन्स घेवपाचें आनी सांगपाचें आनी नोटीस इशू करपाची सगळ्यांक की बाबा आमी हें करता. आनी लास्ट टायमूय हांवें सांगिल्लें तुमी जाल्यार बरें करता जाल्यार आनी लोकांक त्रास जाता जाल्यार तुमी सांगा आनी नाल्यार रिलोकेट करा. आमकां ते नाका सायडीन. आमकां इश्यूज जाता, रातचे लेट येता तेन्ना आमी रस्ते आडयता हें करता. सो आमकां फुडल्या नाका म्हणून आमी तुका एक सजेशन दिलो जाल्यार तुमी जाल्यार ते सजेशनाक तुमी हें करना जाल्यार आतां आमी वॉर्ड नंबर 3 बसयतले आनी आमी तेन्नाचो तेन्ना डिसिजन घेतलो. हांकां स्टॉप नोटीस इनिशियली इश्यू करपाक जाय आशिल्लो. हो मॅटर 6 म्हयने जाल्यार चलत आसा, फक्त ट्रॅक करता. कित्याक सांग, सरपंच एक सायडीनूच हें करता, तेंचे एक्टिविटी चालू आसा, तांकां एनओसीची गरज ना. कित्याक तेंची एक्टिविटी चालू आसा. आमकां शिकोवपाक न्ही शिक्षण दिवपाकूच जाय, सगळ्यांक शिक्षण दिवपाकूच जाय कसलेंय आसूं. हाजें इतलेंच म्हणणें लोकांक जर त्रास जाता न्ही ताका रिलोकेट करपाक जाय, दुसरे कडेन पावोवपाक जाय.
तांकां थंय शिक्षण दिवनी, मस्जिद आसा मस्जिदीन शिक्षण दिवनी. आमकां कोणाच्या रिलिजनान आमी ना, आमी खंयच्याच रिलिजनान ना हिंदू मुस्लीम घेतलेत, इक्वलूच आसपाक सदांच. पण कितें इनिशियली तर लोकांक त्रास जाता न्ही, तांकां स्टॉप करपाक जाय. बायंडिंगान आमकां कंप्लेन कांय येवन आशिल्ले. लास्ट ग्रामसभेक रिगार्डींग मदरसा सबस्क्रिप्शन कितें इश्यू आशिल्लो ते हेजेर उलोवन आतां ते आमी एका एनओसी इश्यू करूं ना म्हणून तो आतां मॅटर सब डिव्हिजन गेला, BDO कडेन गेला. आतां पळोवया 6 तारखेक हियरींग आहा, कितें तेंच्यान रिप्लाय येता पळोवया. आनी आमी तांकां हे दिला 1 म्हयन्यान आमी वॉर्ड नंबर 3 मेंबर्साक घेवन मिटींग घेतले, कितें लिगल इलिगल कितें आसा एक्टिविटी पळयतली आमी आनी इन्स्पेक्शन करून तेजे नंतर आमी आमचो रिप्लाय. मोर्चे कन्नाईक वाड्यावयल्या एका नागरिकान गांवांत रस्तो करपाक विरोध केला. फाटली 15 ते 20 वर्सां जाली हो रस्तो जावचो अशी ह्या कन्नाईक वाड्यावयल्या लोकांची मागणी आशिल्ली. पूण एका मनशा कडल्यान ह्या रस्त्याक विरोध जाता. सरकारान हाचेर लक्ष दिवन तोडगो काडचो अशी मागणी थळाव्या कन्नाईक वाड्यावयल्या लोकांनी केल्या. हा पयलीं पंच आसतना जवळ जवळ आतां 15 वर्सां जाली. तेचे पयलीं हो 10 वर्सां हे आसल्यो तांबडो माटी घालून ती रोड केल्लो. तेचे पण 2002 तेका टार रोड जालो. तेसून तो आज मेरेन हो चालू आसलो वडेकारा खातीर. तो अकस्मात एका मध्यस्थ नदी श्रीकांत कान्ना ह्या मनशान तो रस्तो बंद केल्लो आहा. तो आयज म्हणटा तो आपूण एका NOC दिवंक ना. जेव्हा तो आयज तेका रस्तो जाल्यार 21 वर्सां जाली. तेचेर ह्याचेर गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागता की तेंच्यांनी येवन तो क्लियर करून दिवचो. मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, पुलिसेन प्रोटेक्शन घेवन क्लियर करचो, इतलेंच हांव सांगता. ग्रामसभा ग्रामसभेक एक विशय येयलो की पारंपारीक रस्तो केल्लो, एक्चुअली डांबरीकरण केल्लो रस्तो आसा पळय तो कोणी तरी एका भाटकारान ब्लॉक केलो. सो आमी आयज तो रस्तो पळोवपाक गेल्लो. तो खऱ्यांनीच तेंच्यांनी ती बंद करून तेंच्यांनी एक सायटीकसून अल्टरनेट काडला जो चलोन वचपाची वाट जावं 2 व्हिलर वचपाच्या वाटे सारकोच आसा. कारण कशें आसा ही गजाल खूब पयलींची, एक्चुअली खूब पयलीं तेका डांबरीकरण जाल्लेलें. आयज ते आपल्या म्हटले प्रॉपर्टीक जायत तशीच प्रॉपर्टी आसात, पूण ज्या जाग्यानसून ऑलरेडी रस्तो गेला पळय तो रस्तो बंद करप ही चुकीची गोश्ट. म्हाजी एक्चुअली एज अ डेप्युटी सरपंच पंचायत मेंबर एक रिक्वेस्ट आसा हायर ऑथॉरिटी कडेन. आमचे कडेन आसा पूण आमचे कडेन एकदां आयदर कितें तरी येवन तांकां तो क्लियर करून दिवचो, कारण डांबर आसा ऑलरेडी. एक गजाल अशी जावं शकता ती त्या टायमार खंयच्यान NOC घेवंक ना आसतली. आनी इवन न्यू हॉटमिक्स जे कार्पेट घालपाचें आसा त्या हॉटमिक्स कार्पेटान हो रस्तो ऑलरेडी प्लांटान लागलेलो आसा. एस्टिमेट करून हॉटमिक्स कार्पेटूय जाला, जे ऑर्डर येयलेली आसा. थोड्याच वेळान ते घालतले, म्हणजे दिवाळीच्या उपरांत ते हॉटमिक्स कार्पेट घालपाक येतले. सो अशा वेळान जर फाटल्यान जर 10-20 घरां आसा आनी एक कोण तरी आडोवप ही चुकीची गजाल. आनी दुर्दैव अशें दिसता की कारण टुरिजम स्टेट म्हणजे बरो टुरिस्ट एरिया आसल्या कारणान अशें तरी कोणूय एकल्यान कोणी तरी रस्तो एक्सेस आडोवप ही चुकीची गजाल म्हाका तरी दिसता. तिणी तेजो कितें तरी अल्टरनेट काडूंक जाय. आयदर ताका थंयसून नाका जाल्यार एक 3 मिनटाचो एक्सेस तेज्यात खंयसून तरी सायटीसून दिवन तो एक अल्टरनेट येवपाची वचपाची वाट लोकांची ओपन करून दिवंक जाय. हो विशय आतां जर सॉल्व जायना जाल्यार सर म्हाकाय कांय कळना, कारण फाटले लोक कशे वयतले त्या रस्त्यार. कारण रस्तो आतां नेसेसिटी सरकारूय हे गजाली करता. स्वयंपूर्ण गोंय सारख्या अशें कॉन्सेप्टान जर लोकांक जर जनरल नेसेसिटीचे जे रस्ते उदक जाय ते जर गांवांना जाल्यार खरीच दुर्दैव दिसता गोंया सारख्या स्टेटीचे. सो हांव मागता सरकारा कडेन मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर आनी पुलीस प्रोटेक्शन अलॉंग विथ पंचायत आनी लोकल येवन तो मातसो कितें तरी तेजेर तोडगो काडचो. आवाज गोंयचो हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.